नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक गोवा दूरदर्शनच्या युवारंग ह्या कार्यावळीन म्हजो सिद्धेश दिपक कुमठेकराचो मायेमोगाचो येवकार. तर इश्टानो, सदां आमकां एक मॅमरी म्हणू शकता किंवां एक सोविनियर म्हणू शकता आमी खंयची गोश्ट आमकां सिंपल शब्दांनी सांगची म्हटल्यार किचन सगळ्यांकूच आवडटा. पूण नॉर्मल बॅगाचे चेन्स आसता, तांकां कितें तरी हँग करप. शाळेंत तुमी पळयला आसतले भुरग्यांक केजरी फ्री कितें गावता, किंवां रिबन्स आसता, किंवां राखी आसता, फ्रेंडशीप बेल्ट आसता, कितें ना कितें तांकां टाय करपाक आवडटा. पूण ताचो प्रकार प्रोपर किचनान केलो जाल्यार, आनी आतां तुमी पळोवंक शकता की डिफरंट टायप्स ऑफ किचन्स आमकां प्रिंटेड मशीन मेड गावता. पूण हँडमेड ज्यो वस्तू आसता तांचो एक वेगळोच उपयोग आनी वेगळोच एक आनंद आसता. आनी त्यो जर किचन्स तुमी स्वता तुमच्या हातींतल्यान केल्यो जाल्यार सोने पे सुहागा अशें म्हणू शकता. अशें न्हू की मटेरियल आमकां अवेलेबल आसना, खूब डिफिकल्ट आसता बाय करपाक, घरान आसना आमचे कडेन. तर अशेंय न्हू, किचन्स जर आमी खंयच्यानूय विकती हाडली ताजो जो वयलो भाग आसता, जो जसो आमी म्हणू शकता की हो जो भाग आसता, तर हो तुमी किचनीचो पळयलो, हो वयलो भाग जो आसा पळय तो किचनी आसता घरान अवेलेबल पडलेल्यो किंवां खूब पोरण्यो आसता ताजो तुमी वापरूं शकता. किंवां ही रिंग्स आनी ह्यो चेन्स जर तुमी खंयच्याय स्टेशनरी शॉपार बीन गेले जाल्यार तुमकां अवेलेबल आसता, आनी ताजो व्हडलो रेट आसना. जर नॉर्मल किचन्स तुमी घेवपाक गेले जाल्यार ताचो रेट नॉर्मल खंयच्या कॉलेज स्टुडंटाक किंवां भुरग्याक घेवपाक पॉसिबल जायना. मिनिमम 50 to 100 rupees आसता, ज्यो पयलींच्या काळान खूब कमी अमाउंटाक गावताल्यो. आनी इतलो अमाउंट वेस्ट करच्या पेक्षा जर तीच किचन तुमी तुमच्या स्वताच्या हातांतल्यान केली जाल्यार तुमी तुमकां जाय त्या प्रमाणे ती प्रेजेंटूय करूं शकता, तुमच्या आवडीचीय तयार करूं शकता. तर करपाक मटेरियल आमी साध्या कार्डबोर्डाचे करूं शकता, मागीर आमचे कडेन फोम शीट्स आसता, फोम शीट्साचे करूं शकता. तुमी खंयच्या पॅकिंगाक पळयला आसतले की थीक फोम शीट्स गावता, म्हणल्यार खंयचे जर पार्सल कुरियर तुमकां डिलिव्हर जाले जाल्यार त्यो तुमी वापरूं शकता. हार्ड पेपर येता, त्या हार्ड पेपराचो वापर करूं शकता जो इजिली टॅर जायना. हाचो वापर तुमी उदकान चडसो पावसान बीन करचो न्हू, कारण उदक पडलें की खंयची पेपराची गोश्ट पिड्यार घेता, तर तुमी तेची काळजी घेवपाक जाय. तर चड टायम घेनासतना आमी सुरवात करुया. तर म्हाजे कडेन हांगा दोन प्रकारचे कट केल्ले हार्डबोर्ड्स आसा, ते तुमकां खंयच्या स्टेशनरी शॉपान गावतले. आनी किचन्स रेडी जाली जाल्यार ते आमी प्रोटेक्ट कशी करची? तर वॉर्निश हे मटेरियल हार्डवेअर शॉपान खंयच्याय गावता, ते तुमी घेवं शकता. आनी ते जर ताचेर अप्लाय केले जाल्यार उदक इजिली लागना ताका, आनी उदक लागलें जाल्यार पिड्यार जायना. पूण एक ना छान पैकी ताका ग्लॉस येता, एक शायन येता, आनी एक मातसो एक रॉयल लूक येता. तर ह्या बोर्डाचे आमी कितें करूं शकता काय, हेचेर आमी कितें स्टीक करतले, कितें पेंट करतले? तर इजियस्ट वे म्हणटा आमचे कडेन घरा, आतां जर आमी गोंयान रावपी मनशां, गोंयान म्हणटकीर सगळ्यांक पयलीं लक्षांत येता म्हणटा ते बीच. तर म्हजो जर खंयचोय एक इश्ट गोंयान आयलो, म्हाका ताका कितें तरी एक याद म्हणून दिवपाक जाय जाल्यार ती एक खूब बरी गजाल आसतली. तर तेच लक्षांत दवरून हांव एक किचन तुमकां करपाक दाखयता. तर एक बिचाचो सीन आमकां ह्या किचनीर घालपाक जाय जाल्यार आमकां लागतली रेंव. तर बिचार वयचेली गरज ना, एक आर्टिफिशल रेंव गावता किंवां तुमच्या घरांत रांगोळी आसतली, नाल्यार तुमकां दर्या तडे एक रेंव गावता तिवूय तुमी वापरूं शकता. तर म्हाजे कडेन हांगा क्राफ्ट सँड आसा, तर हांव ती क्राफ्ट सँड एका कंटेनरान घेतलो थोडी, आनी ग्लूचो वापर करून हांव ती थीक पेस्ट करतलो. हें मिक्स करपा खातीर तुमी तुमच्या खंयच्याय ब्रशाचो जो फाटलो भाग आसा ताजो वापर करूं येता, कारण ते सुकले काय ते इजिली रिमूव जाता. तर तुमी हांगा पळोवंक शकता हांवें एक ल्हार जशी येता तो ल्हारेचो जो इफेक्ट आसता तो तशी आकृती हांगा दिल्ली आसा.
तर तुमी हांगा पळोवंक शकता बिचाची दर्याची एक ल्हार येता, तो एक ल्हारेचो जो इफेक्ट आसा तो कर्व पोर्शन आसता तेणी इफेक्ट दिल्लो आसा. तर ही सुकपाक दवरुया. तर सुकल्या नंतर एक असो इफेक्ट येता, आतां ही फूल सुकलेली आसा, तुमी हांगा पळोवंक शकता कडक जाल्ली आसा. तर जेन्ना आमी किचन सुकपाक दवरली तेन्ना ताचेर काळो रंगूय मारून घेतलेलो बेजाक. तर हांगा तुमी पळोवंक शकता की जो आमी सँड ग्लू घेवन वापर केल्लो ताचो, ती सुकून आतां कडक जाल्ली आसा. तर हाजेर आमी आतां पेंट मारून घेवया. ताच्या खातीर आमी एक्रेलीक ब्लू आनी व्हायटाचो वापर करतले, एक उदकाचो फील दिवपाक ताका. तेचेर ब्लू मारून घेता. जी डेप पोर्शन आसता पळय तो सदांच डार्क आसता, त्या खातीर जो फुडलो एरिया आहा ताका आमी मातसो लायटर टोन दितलो. रो सेक्शन सुकता म्हटल्यार हांव तेजेर डायरेक्ट व्हायट हॅवी कलर घालून फिलअप करतलो. सो हो जेन्ना व्हायट मातसो ओलो आसता, हॅवी आसता, तेन्ना तुमी तेजेर जर शेडिंगाचें काम करीत जाल्यार तुमकां इफेक्ट चड बरो येतलो. तशेंच जी आतां बॉर्डर बॉर्डर एरिया आसा पळय आनी तो व्हायट पोर्शन आहा, तो ताका आमी ब्लेंड करून घेवया मातसो. सो जेन्ना ल्हार ऑलमोस्ट जमनीक तेंकता तेन्ना ताचो कलर एक व्हायट फेस कसो येता. आनी तुमकां ती सुकून ताचेर मातसो रिवर्क करचो पडटा, कारण फायन डिटेलिंग आसता न्हू, आनी जितलो तुमी ताका डिटेलिंग दिता तितलो आउटपूट प्रोडक्ट आनीक बरो दिसता. तर ही आमी आतां सुकपाक दवरुया. तर तुमी हांगा पळोवंक शकता सुकल्या नंतर हांवें ताका आतां चेन घातलेली आसा वयर, आनी मातशें हांगा ताका थोडें फिनिशींग दिल्लें आसा. तर तुमी हाका पळोवंक शकता की जो वयर आमी टोन दिल्लो ओलो आसताना ताचो इफेक्ट पळय काय बरो येयल्लो आसा. आनी ताच्या उपरांत हांवें तेंचेर जशें तुमकां सांगलेलें वॉर्निश मारपाक जाय, तो वॉर्निश घातला. सो ताका स्लायट ग्लो आनी एक फिनिश्ड प्रोडक्ट दिसता. ही आतां किचेन म्हाजी रेडी आसा. तुमी किचेन तुमकां जाय थंयसर ताचो वापर करूं येता. तर अशेंच हाणींगूय हांवें बीच संबंदी किचन्स केल्ल्यो हांव तुमकां दाखयता. तर हांगा तुमी पळोवंक शकता की एक आय लव गोवा म्हणटा आनी तश्यो किचन्स आमकां खूब पळोवपाक गावता, पूण आमी डायरेक्टली जर बीच आनी बीच इज द हार्ट ऑफ गोवा अशें धरून जर आमी चल्ले जाल्यार एक लवेबल फॅक्टर म्हणून आमी अशें किचन हांगा दिवं शकता. ताका हांवें हार्ट्स घातले हांगा किचन्साक सेंटराक. आनी सकयल सनसेट्स तुमी पळोवंक शकता, दोन सनसेट्साचें किचन आसा. तशीच एक किचन आसा जाका आमी शेल सी शेल घातला, पूण हे सगळे वस्तू क्लेच्यो हँडमेड हातीन पासून तयार केल्या आमी, डायरेक्ट हे रियल शेल न्हू. तर हांगा तुमी ताका स्टार फिशूय घातला ते पळोवंक शकता. तर हितून तुमी जाय तशे वेरिएशन्स घेवं शकता. हातूंत तुमी तुमकां दिसता की बिचार तुमकां सी शेल्स गावता, डिफरंट वरायटी आसता, त्या तुमी डायरेक्टली पेस्ट करूं शकता. थोडी रेव घातली जाल्यार एक प्रोपर तुमकां बिचाचो एक रियल लायफ इफेक्ट गावूं शकता. तर हो जालो बीच रिलेटेड पोर्शन. तर म्हाजे कडेन हांगा कांय लायनर आसा, लायनर कलर्स आसा. तर तातूंतलो एक रेड कलर लायनर घेता, आनी म्हाजे कडेन एक राउंड कटेड बोर्ड आसा. तर हांव पयलीं रेड कलरान तो एक सॅक्शन मार्क करून घेता. आतां हो सॅक्शन म्हाका फिलअप करून घेवपाक जाय. तर लायनराचो वापर केल्यार इतलोच फायदो जाता की तुमकां मातसो ताका 3D इफेक्ट गावता, आनी जो ग्लॉस आसा पळय तो तुमकां सेपरेटली घालचो पडना, तो ऑटोमॅटीक तुमकां ग्लॉसी इफेक्ट दिता. Thank you.
आम्ही सुकपाक दवरुया. तर तुम्ही हांगा पळोवंक शकता की हांवें दोनूच कलरांचो वापर करून एक सर्कल फॉर्मेट घेतला. तशेंच हांगा हांवें परत दोन कलरांचो वापर करून जस्ट स्क्वेर्स घेतल्या आनी ते ऑपोजीट डायरेक्शनान पेंट केल्या. पूण हांगा जे हांवें किचन केल्या ताका तुमी पळोवंक शकता खूब हांवें बारीक बारीक स्क्वेर्स घेतल्या. मेन कलर हांवें ग्रीन घेवन ताका येल्लो आनी ऑरेंजाचो सपोर्टींग एलिमेंट असो घातला. तर हाका हांवें ग्लॉस घातलेलो ना, पण तुमी पळोवंक शकता की डायरेक्टली ताका एक फिनिश्ड असो एक क्लीन डिझायन आसा. प्लस तुमी ताका हात लायलो जाल्यार एक स्लायट 3D इफेक्ट येता आनी मातसो शायनी इफेक्ट येता. तर ही जाली हो जालो दुसरो भाग की आमी किचन्स दोन प्रकारान आमी करपाक पयल्यो. तर क्लेचो वापर करून आमी खुबश्यो गजाली तयार करूं शकता, फुलां म्हणा पानां म्हणा, आनी त्यो आमी किचन्साच्या फॉर्मेटान घालूं शकता. तर म्हाजे कडेन हांगा अशेंच हांवें कांय क्लेची पानां किंवां फुलां तयार केल्लीं आसा. ती कार्डबोर्डाचेर जर आमी स्टीक केली आनी पेंट केली जाल्यार ताचो आउटपूट कसो येतलो तोय तुमकां दाखयता. आतां हांव जो रेक्टेंगल एक पीस आसा म्हाजे कडेन हांव हेचो वापर करतलो. आनी म्हाजे कडेन हांगा जी बारीक बारीक पानां आसा ती हांव हेजेर चिकटायतलो. सो ताज्या खातीर म्हाका एक अंदाजान एक बारीकशी जर वेल फॉर्म करतलो जाल्यार एक पीस तुमी कट करून घेया पयलीं आनी ग्लूचो वापर करून तुमी ती स्टीक करून घेया. पानां स्टीक करून जाल्लीं आसा. आतां हेका हांव दोन कलरचो वापर करतलो, रेड आनी ब्लू. हेचे जे दोन सेक्शन आसा ही आनी ही सायड, ताचो जो बॅकग्राउंड आसा तो पयलीं हांव त्या लायनर कलर्सान फिलअप करून घेतलो. तर हांगा तुमी पळोवंक शकता की हांवें पेंट मारून ती सुकपाक दवरलेली सोमती किचन अटॅच केल्ली आहा. तर हो पेंट हांगा सुकलेलो आसा. आतां जी पान आसा आनी मदली स्ट्रीप आसा ती आमी पेंट करून घेवया. तर तुम्ही हांव पळोवंक शकता की ग्रीन रेड आनी ब्लूचे कॉम्बिनेशन काय बरें दिसता पळय. तर ही एकदां सुकली म्हणटकीर तुमचें किचन रेडी जाली. तुमी ती जाय त्या प्रमाणे वापरूं येता. जर तुमकां दिसता की कलर फेड आवट जावं शकता जाल्यार तुमी डायरेक्टली वॉर्निशूय ताका मारूं शकता. तर अशेंच फ्लावर्स करून स्टीक केल्ले म्हाजे कडेन आनीक किचन्स आसा तेवूय तुमकां दाखयता. तर हांगा हांवें दोन सनफ्लावर्स स्टीक केल्या, एक बारीक आनी एक व्हडलें, आनी लायनरान फक्त पानाचो इफेक्ट दिला. हांवें हांगा पानां स्टीक करूं ना. तर तुमकां एक सनफ्लावराचें किचन हांगा पळोवपाक गावता. तशीच आनी एक हांवें सनफ्लावराची किचन केल्या, पूण ताका डायरेक्टली एक सिंगल सनफ्लावर यूज केला मदीं. तशेंच आनी एक हांगा पान आसा ताका हांवें स्लायट एक 3D इफेक्ट दिला पान आनी बेजाक हांवें सेम कलर यूज केला, बट ताका फक्त एक वेरी लायट शेड इफेक्ट दिल्लो आसा. तशेंच एक एंटीक पीस आनी एक जो आमचो डिफरंट आमी ट्रेडिशनल डिझायन्स आसता तसो फील येवपा खातीर हांगा हांवें आनी एक किचन केलें रेक्टेंगल फॉर्मेटान. ताका तुमी हांगा पळोवंक शकता की क्लेचो एक डिझायन घातला. तर अशेंच तुमी डिफरंट डिझायन्स तुमी किचनाच्या फॉर्मेटान तयार करूं शकता. क्लेचो वापर बऱ्या तरेन करूं शकता, सँडाचो वापर बऱ्या तरेन करूं शकता. आनी अशें न्हू की आमकां मोल्डसूच जाय. ही जी फ्लावर्स आसा ती हँडमेड आसा. फक्त हो डिझायन जो आसता तो खूब कॉम्प्लिकेटेड आसता. ताज्या खातीर आमी मोल्ड्स वापरता. जे ग्लास स्टोन्स येता, ग्लास पेबल्स येता, मार्केटान खुबश्यो गजाली अवेलेबल आसता, पूण तांचो वापर कसो करपाचो आमकां खबर आसना.
वेरी चीप रेटान जर तुम्ही त्यो हाडल्यो आनी बऱ्या तरेन प्रेजेंट केल्यो. खंयचीय गोष्ट आमकां एंटीक जर दिसपाक जाय जाल्यार आमी ती कॅनवस पेपर किंवां किचन मटेरियल केजेरूय घातली, स्टीक केली आनी ताका फूल ब्लॅक पेंट केलो. ताज्या उपरांत ती ड्राय जातकीर स्पॉन्ज किंवां कॉटन क्लॉथ कितें घेवन एक जे मॅटॅलीक कलर्स येता त्या कलराचो वापर करून तेजे स्लायट टॅक्स्चर दिवपाचो आनी ऑटोमॅटीक ती एक एंटीक फिलींग येवपाक लागता ताका. तशीच तुमकां एक एग्जाम्पल दाखोवपा खातीर म्हाजे कडेन एक किचन आसा जाका हांवें फक्त सँडाचो वापर केला आनी स्टीक केल्या आनी ताका ब्लॅक पेंट मारून घेतला. आतां तेजेर जर हांव ड्राय ब्रशान मॅटॅलीक कलर यूज करता जाल्यार ती कशी दिसतली हेंय तुमकां दाखयता. तर जो मॅटॅलीक कॉपर कलर आसा तो ब्रशान हांवें स्लायट डीप केला आनी हांव हय न्हू असो वयर बेश्टो तो फिरयता. आतां ह्या किचनीन एक्सपेन्सीव अशें कांयच ना. ह्याचो वापर हांगा म्हणू शकता हांव हांवें सँडी जी रेव आमी दर्यादेगेर आमकां रेव गावता ती आनी हो हार्डबोर्ड तो हांवें फक्त ग्लुआन रेव घेवन ती हेजेर ओतल्या आनी ताका ब्लॅक पेंट मारून तेजेर आतां मॅटॅलीक पेंटान टॅक्स्चर दिला. दॅट्स इट, आनी कांयच करुना. तर थोडक्या भितर ही किचन हांगा रेडी जाल्ली आसा. तर आयज आमी दोन तीन प्रकारच्यो किचन्स करपाक पळयल्यो. तर हांवें तुमकां थोडक्या भितर एक दोन तीनूच प्रकार दाखयल्या. जायते प्रकार आसा. तुमी जो हांवें बोर्ड तुमकां दाखयलो तो बोर्ड बोर्डार तुमी जायते पेंट करून पेंटिंग्स ड्रॉ करूं येता. डिफरंट फॉर्म्स ऑफ आर्ट आसता जे एंटीक आसता किंवां आतां ट्रेडिशनल मॉडर्न सगळे तुमी म्हणू शकता ते तुमी तेजेर ड्रॉ करूं शकता. तुमचें स्वताचें नांव तेजेर ड्रॉ करूं शकता किंवां तुमकां दिसता की खंयचो एक फोटो किंवां कितें तुमी तेजेर स्टीक करचें जाल्यार फोटो तुमी प्रिंट करून हाडून हेजेर स्टीक करून डायरेक्ट ग्लॉस घालात म्हणजे वॉर्निश तुमी मारले जाल्यार तो एक फिक्स जालो. पर्मनंट म्हणिना बट फॉर एक थोड्या वेळा पुरतो तुमकां ती किचन वापरपाक गावतली. आनी जेन्ना तुमी हँडमेड वस्तू म्हणटा ती जितली तुमी सांबाळटा तितली ती चड वर्सां टिकता. आनी हँडमेड म्हणटगीर तुमी जर ती गोश्ट केली, वस्तू केली तयार आनी तुमच्याच इश्टांक किंवां तुमच्या खंयच्याय फॅमिली मेंबरांक गिफ्ट केली जाल्यार तांकां तितलोच आनंद जातलो ते गिफ्ट गावतगीर. तर अशे जायत्यो कलाकृती आमी यू आर एन ह्या कार्यावळींत तुमच्या मुखार हाडटले. तर पळोवपाक विसरूं नाकात यू आर एन.